येवकार हांव जवाहर. सुरवेक पळया आयच्यो हेडलायन्स. अख्खो संवसार धांवता विज्ञान तंत्रज्ञाना वांगडा, पूण सुरलाची भुरगीं सोदतात खाची कोनशांनी शिक्षणाची कनेक्टिव्हिटी. विद्यार्थ्यांच्यो चल्ल्यात ऑनलायन क्लासी, पूण रेंजीची मारामार. गोंयांत बुधवारा मेळ्ळ्यो कोरोनाचे 240 नव्यो केसी. 6 जाणांनी घेतलो निमाणो स्वास. भारतात सापडले 45,951 नवे दुयेंती, जाल्यार पळयले 117 जाणांचे मरण. मडगांव कदंब स्टँडा कडल्यान कोलवा सर्कला कडेन येवपी रस्त्यार व्हडलो फोंड. म्हयने आदींच केल्लें सिवरेजीचें काम, त्या उपरांत जाल्लें हॉट मिक्सिंग. काम करपाचे पद्दतीचेर प्रश्नचिन्ह. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मडगांव कदंब बस स्टँडा कडल्यान कोलवा सर्कला कडेन येवपी रस्त्यार व्हडलो फोंड पडला. दिसा उजवाडा हो खड्डो पडलो म्हणून बरें. रातच्या वेळार जाल्यार एखादो गंभीर अपघात जावपाचो. अजापाची गजाल म्हटल्यार एका म्हयन्या आदींच ह्या रस्त्याचेर सिवरेजीचें काम केल्लें. उपरांत रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग केल्लें, पूण ह्या खड्ड्यांक लागून कामाच्या दर्ज्या विशीं प्रश्नचिन्ह निर्माण जालां. आज आम्ही मडगावच्या कदंब बस स्टँड ओल्ड सर्कलाकडे रस्त्याचे आहे रस्त्याच्या पुढे आज दनपारां 4 सुमार रस्तो आसा एकदम रेडियस सुमार 2.5 मीटर सुमार भितून गेलो. तरी बरें जालें ते दनपारच्या टायमार ट्रॅफिक कमी आसलेल्या कारणान तो इन्सिडंट जावना. ह्यो जो इन्सिडंट जर समज रातचो घडिल्लो जाल्यार हांगा कितें बरें वायट जावपाक शकतालें. तेन्ना एक मागणी आसा, हांगाचे लोक जमिल्ले तांच्यांनी मागणी केला की हे सिवरेज डिपार्टमेंटाचे कोणी काम केलां आनी ते सिवरेज डिपार्टमेंटाचे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांची स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची. हिंगाचो गांवचो हे आमगेले ओल्ड मार्केट फातोर्डा. ओके, हे आतां म्हाका दिसता एक वदवर जालें. हो सडनली रोड भितर गेलो. हेजे कारण आतां त्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम सारकें केलो ना. आतां तर एक बॉस वो कितेंय तर गाडी कोणूय तर फास्ट येयल्लो आनी ते खबर ना रोडा येदो गोल पड म्हूण तो एक गोला पोंड बाडो आयज तेगे जीव कोडे ना जाता आसलो. देवान कोणा तरी एक जीव साल्वार केलो ह्या जाग्यार. आनी हे आमगेले सान फ्रांसिका गेले कॉपेल आहा हिंगा. सो म्हाका दिसता आमगे सान फ्रांसिकान तेज मुखार सगळ्या लोकांक राखिल्लें. आनी हो तर हे भाशेन हो होंड तो रातचो पडलो जाल्यार म्हाका दिसता कोणाक कितें जावपाचें म्हाका खबर ना. बरें जालें देवान हे दिसाचें कोण. सो मुगेलें सांगपाचें इम्पॉर्टंट हो कोण कॉन्ट्रॅक्टर ते सिवरेजा कितें काय पायप घालना हेज भितर हेज काम सारकें केलो ना. हांव मागोता आमगेल्या गव्हर्मेंटान गोंयच्या हे कॉन्ट्रॅक्टराचेर एक्शन घेवपाक. हे वचपाड हे काम कोलें वयल्यान तेजेर डांबूर घायलें आनी ते गेले. आतां हे वाटेन वचपा आमी सदांच कलेक्टरां येताय वयताय लोक वयता हजारांनी लोक वयता. आनी हे तरी हे वाटेन तर हेस्तोन पडले हे तर रातीन जाल्ले जाल्यार कितली मोटर पडपाची आनी कोणा तरी मन वचपाचो. आनी जशें हें पळय केलां हे कॉन्ट्रॅक्टर पळय आसाय त्या कॉन्ट्रॅक्टरांक फायन पडपा जाय. कंझ्युमर कोर्टान बरो स्ट्रिक्ट हाडला, मोदी सरकारान बरो हाडला. आनी तेजेर ही कंझ्युमर कोर्टान वचपा जाय आनी तेजे नंतर हें पड म्हणटकच एक कॉन्ट्रॅक्टराक फायन पडपा जाय. त्या उपरांत ते सुदारपा ना. आनी हे मुखार दिल्यार कट तुका येता हे बुराक मरे अंडरग्रावंड पायपलायन वयला सिवेजाची. ती सिवेजा व्हरपा ते पायपां अंडरग्रावंड सावन घालताय. व्हडले मोठे पायप वताय सायडीन लूज उरपा ना. लाज उरतलें न्हू ती माती काडल्यार हें पळयलां हें सकला व्हरून हें मोड पडपा जाय. हें आतां हें मोड पड म्हणटकच आमी लोकांक त्रास करपा मरे भरपाक कंझ्युमरांक वयताय त्या मोटरिस्टान सकलांनी. आतां दिसांनी जावन देवान सारवार करचें आमकां. 365 खातीर मडगांवच्यान संदेश. आधुनिक तंत्रज्ञानान जग लागीं हाडलेलें असलें तरी 70लो सुर्ला गांव मुळाव्या सुविधा पासून खूब पयस आसा. गांवांतल्या भुरग्यांक ऑनलायन शिक्षण घेवपा खातीर 1 किलोमीटर पयस वचचें पडटा. पंच वांगडी सूर्यकांत गांवकारान सांगलें. अर्थात ही चूक तंत्रज्ञान निर्माण करप्यांची न्हू, जाल्यार ती चूक भुरग्यांक वैज्ञानीक सुविधा पासून पयस दवरपी सरकारी यंत्रणेची. सुर्ला हो गोंय आनी कर्नाटकाच्या शिमेर आशिल्लो गांव. ह्या गांवांत वचपा खातीर कर्नाटकाची सीम ओपून फुडें वचचें पडटा. कोरोना महामारीक लागून विद्यार्थ्यांचेर ऑनलायन शिक्षण घेवची पाळी आयिल्ली. पूण गांवांतल्या टॉवराचें काम आडकून पडिल्ल्यान
भुरग्यांक ऑनलायन वर्गाक हजेरी लावपा खातीर 1 किलोमिटराचेर आशिल्ल्या सड्यार वचचें पडटा. पावसांत जाल्यार भुरग्यांचे सामकेच हाल जाता. पुलाचें काम पुराय जालां, मात रस्त्याचे दुरुस्तीचें काम आडकून पडिल्ल्याचें सूर्यान सांगलें. हांगा रेंज कांयच ना, कसलीच ना. BSNL आहा पूण ती केन्ना केन्ना अशी येता. पूण अशी म्हणजे आमकां आतां ऑनलायन भुरग्यांक शिक्षण घेवपाचें आहा जाल्यार रेंज हांगा कांयच ना. हे आतां इस्कॉल आहा आमचें, थंय आमच्या भुरग्यांक आतां ऑनलायन घेवपाक वयर वयता 1 किलोमिटर सड्याचेर म्हणून जंगलात. आनी जनावरांचो बी भंय आसता न्हू, एकटो धोकटो कितें पावसांत खूब प्रॉब्लेम जाता. ताका लागून हांव मागणी केल्ली की ती मातशें टॉवराचें बेगींतल्या बेगीन जावचें. हे 1 वरस पयलीं जाल्ले ते मातशे इशू लागून मातसो स्टॉप जातलो. तरी हांव फुडेकार घेवन ते फुडें घेवन गेलो आनी तेज्या उपरांत मागीर करता मातशें लायट डिपार्टमेंटाचेर प्रॉब्लेम जालो. मागीर लायट डिपार्टमेंटाचेर निभावलें. आतां एकदम फास्ट काम चालू आहा. ह्या 10 दिसाच्या भितर जातलो म्हणून सांगता ते. ब्रिजाचे एक ऑलरेडी जाल्ले आहा. आमचे बाबान विशेश बाबान पुढाकार घेवन आमचे एक ब्रिजाचे 2 म्हयन्या भितर कंप्लीट केल्ले आसा. तेज्या उपरांत आमी फायल फुडें केल्ली रोडाची, ते मातशें परत रिटर्न येयल्ल्या कारणान ती फुडले आतां हे पावस जाल्या उपरांत चालू करता म्हणून सांगला तेंच्यांनी. आमचो म्हणजे गोंया पासून आनी कर्नाटका एकदम बाउंड्रीर आहा. ताका लागून आमकां वंचीत रावपाक जायना म्हणून सगळे आमकां सुविधा अशें मेळटा अशें, पूण मातशें लेट मेळटा. तशें कांय ना, सगळे सुविधा आमकां आहा उपलब्ध, पूण घेवपाक आमकां मातसो एक प्रॉब्लेम जाता आनी ट्रान्सपोर्टाक बी प्रॉब्लेम जाता. ताका लागून टायम लागता मातसो. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकर. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. रानां दोंगर काबार करून देवळां येयल्लीं आमकां नाकात. रानां दोंगर ह्यो जनावरांच्यो हक्काच्यो सुवातो. थंय मनशांनी अतिक्रमण केलें जाल्यार तांणी खंय वचप. बोरयेचो दोंगर कापलो जाल्यार रानजीव गांवांत येतले. प्राण्यां बरोबर लोकांची जीण धोक्यांत येतली. झरी, बांयो आनी कुळागरांचो जिणे स्रोत आसलेलो हो दोंगर खंयच्याच प्रकल्पा खातीर आमी कशेंच कापपाक दिवचे नात. बोरयेकार संघर्शाचे तयारेत आसात. बोरी बेतकीचे लोक सद्याक संघर्षाच्या पवित्र्यान उबे आसात. थळाव्या फुडाऱ्यांच्या आशिर्वादान खंय 34,000 स्क्वेअर मिटराचे सुवातेत इस्कॉनाचो प्रकल्प येवपाचो आसा. पूण लोकांक खंयच्याय प्रकल्पा परस आपलो दोंगर राखून दवरप गरजेचें दिसता. हो दोंगर म्हटल्यार 12 म्हयने उदकाची पुरवण करपी टाकीच अशें ते म्हणटात. देखून कशेय तरेन प्रकल्प येवपाक दिवचे नात. आयकात भुंयपुतांची उतरां. आमचे बोरी गांवांत सगळे तरेचे देव आसा. देवाचे म्हणपाक गेले जाल्यार सगळे तरेचे देव आसा आनी आमकां हो दोंगर डिस्ट्रक्शन करून म्हणटा तशें देवळां हाडपाचें आमकां तरी हें पटना. हेका लागून आमी प्रोटेस्ट करपाक येयल्ले आसा, ओपोज करपाक येयल्ले आसा. आनी हो तर हो जो प्रोजेक्ट तर येयलो, जो इस्कॉनाचो प्रोजेक्ट तर येयलो जाल्यार पयलीं म्हणल्यार इफेक्ट म्हणल्यार जातलो कितें, रानटी जनावरां जितलीं रानान रावता तेंचे हें वायल्ड लायफ हालतलें. मेन म्हणल्यार कितें तें इतलें पयलींच अशें आयकता जे फाटल्या दिसांनी सुद्दां न्यूज जाताले की बिबटे येता, दारांतले कुत्र्यां व्हरता आनी कितें जाता. पूण अशें फुडें तर अशें चल्लें जाल्यार हें आमच्या बोरी गांवांनी बिबटे येता आनी अशे भरपूरशे केसी जाल्ले आसा आनी फॉरेस्ट येवन धरून व्हरता. पूण हितून भितर लोक चिंतिना की बाबा हो आनी गव्हर्मेंटूय चिंतिना की बाबा हें जनावरांची चूक आसना, ही मनशाची चूक आसता. कित्याक जेन्ना आमी तेंच्या जाग्यार वयता तेन्ना तेणी खंय वचपाचें. जे रान आसता, दोंगर आसता ते तेंचेर हें आसता, घर आसता. जर ते तर तेंगेलें हें केलें जाल्यार तेणी खंय वचपाचें. जितलो मनशाक जितलो रायट आसा तितलो ते जनावरांकय आसा. आनी फाल्यां ते जनावरांक मागीर येतकीर तेंकां धरून व्हरतले, मारतले, ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाता. पूण मनशांनी बी चिंतपाक, गव्हर्मेंटांनी चिंतपाक जाय की बाबा असले प्रोजेक्ट हे जावपाक जायना. रानांनी दोंगर तरी काबार जावपाक जायना. दुसरें म्हणल्यार रानां दोंगराचेर दोंगर म्हणल्यार एक टाकी आसता आनी तितून तें उदक जिरोन उरता आनी तें मागीर वर्सभर जेन्ना मेच्या म्हयन्यान बी जेन्ना सुकता तेन्ना ते झरांतल्यान उदक त्या लोकांक मेळटा सकयल. कुळागरां आसा आमची, कुळागरां सुकतलीं, सगळे वटेच्यान हे प्रॉब्लेम जातले जर हो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार. आनी हेकाच लागून आमी हेका सामके ओपोज करता. हो जावपाक जायना. आनी हितून सुद्दां मेन म्हणल्यार आमचो हो शिरोडचो आमदार हो सुद्दां तितलोच रिस्पॉन्सिबल आसा हो प्रोजेक्ट हे करपा लागून, फुडें काडपा लागून. आमचे कडेन अजून प्रॉपर डॉक्युमेंट अजून पावलेले ना. आमी RTI मारलेले आसा. फुडें आमकां कळटलें कितें आसा आनी कितें तें. आमकां अजून हांगसर नळाचें कनेक्शन ना. आमकां अजून पिवपाक उदक पावलें ना. सो आमी तळयेचें उदक खाता, तळयेचें उदक पिता आनी कुळागर आमी तळयेचें उदक शिंपता आमच्या. आनी त्या तळयेच्या उदकान आमचें सगळें आयुश्य चलता. जर हांगसर वयर कन्स्ट्रक्शन जालें, आतां तुमकां खबर आसा कितें कन्स्ट्रक्शन जालें म्हणटा उदक हांगा साठोवन उरपाचें ना आनी वयले घाण सगळें आमी तळयेन येतली आनी आमकां खावपाक पिवपाक उदक नासतलें.
ओके, सो ताका लागून आमचो मेन ओपोज आसा की आमचे कुळगार वयतले, इतले जाणटेल्यांनी आमी कुळगार हें करून सांठोवन दवरला जाल्यार कुळगार काबार जातले, आमकां खावपाचें उदक ना जातलें, आमकां हांगाकडल्यान मागीर सोडून वयचें पडटलें. आमकां नाका कित्याक आमी आयज आसल्या फायल गेले, आमचे भुरगीं आहा, भुरग्यांक आमकां फ्युचर जावं. तो ह्या सायडीन नदर मेळ्ळो पळय, हें दाखय, व्यू काय बरो आहा. आमची भुरगींपणार येवन बसताले. आमची भुरगींपणार आमी घेवन बसताले आनी इतलें बरें आसलेलें हिंगा सारको वातावरण बी बरें. पूण आतां हेंच येयलें जाल्यार हिंगा आमकां भुरग्यांचो फ्युचर पिड्यार आनी कोणाक कांय ना. सर जनावर आमच्या गांवां येतलें. आतां सद्या परिस्थिती जाली आनी सगळी इनलिगल बिल्डींग जालोली हिंगा थोडी. सरपंचान दुसरे एके गजालीचेर बोट दवरला. ती म्हणटा पंचायत उपसंचालकान इस्कॉनाक रस्तो दियात अशें सांगपी आदेश पंचायतीक दिला. पूण 2 खेपे ह्या विशया वयल्यान घेतिल्ल्या ग्रामसभेन लोकांनी खरसाणेन ताका विरोध केलो. देखून अजून पंचायतीन रस्त्याक एनओसी दिवंक ना. रोडाक लागून आमकां एनओसी दिवची म्हणून आमकां एप्रुवल येयल्लें. पण आमी ते ग्रामसभेक दवरले, कित्याक आमकां डायरेक्ट तशें दिवपाक मेळना. लोकांच्या मुखार दवरल्या शिवाय आमी ग्रामसभेक दवरले. ग्रामसभेक लोकांनी ते रिजेक्ट केले म्हणजे तेच आमचे ग्रामसभेचे ते रेजुलेशन तेंच्यांनी ते कोर्टान व्हेलें आनी डेप्युटी डायरेक्टरांतल्यान आमकां परत आमकां लेटर येयलें की तुमी ते 15 दिसां भितर तांकां इश्यू करचें. म्हणून आमी कितें केलें, परत आमी परत ते लोकां मुखार दवरलें अशें आसा. तेन्ना आमी तुमचें कितें सजेशन आसा तें सांगा म्हणजे लोकांनी ताका सामको प्रखर विरोध केला. तेन्ना लोकां बरोबर गोवा 365 खातीर बेतकेच्यान कृष्णा नायक. चलती का नाम गाडी, बढ़ती का नाम जिंदगी अशी ओंपार आसा. पूण चलती का नाम गाडी, बुडती का नाम जिंदगी अशें म्हणपाची गोंयकारांचेर पाळी येयल्या. कोरोनान लोक मरूंक नात. रिक्षावाले, मोटरसायकल पायलट आनी टॅक्सीवालेच मरतात. मुख्यमंत्री सुखी आश्वासनां दिता. आमदार चवकशी करिना. RTO तालाव घालतात पूण दिसभर स्टँडार रावन 100ची नोट बोल्सांत पडना हें लक्षात घेना. पळोवया रिते पोट भरपा खातीर जिती जीणपणाक लावपी पायलट, टॅक्सीवाले आनी रिक्षावाल्यांची गुजरती जिंदगी. ही पणजेची रिक्षावाले, टॅक्सीवाले आनी पायलटांची व्यथा. तशी गोंयभरचीच कथा एकलो सांगता. 70 रिक्षा रांगेत उब्यो आसतात. केन्ना तरी म्हजो नंबर लागतलो. 30 दीसभराची येणावळ, तितूनच फॅमिलीचें पोट भरप. दुसरो सांगता, सरकारान सांगलेलें तुमकां म्हयन्याक 5,000 मेळटले. फॉर्मां भरात. 2 म्हयन्या आदीं फॉर्मां भरलीं. खंयचे कडेन कांय ना. दीसभर मुस्का मारून निर्शेवणी घेवनूच घरा वयतात. करता म्हणटा आमचो लिडर आहा तो करता म्हणटा आमी सगळें दिलें जें कितें दिवपाक, पण कांयच ना. आनी सगळ्यान मरण चड आमचे हे पायलटांचे, रिक्षाकारांचे आनी टॅक्सी ड्रायव्हरांचे. पण चड करून आमी मरता. आतां कस्टमर चड करून बसना आमच्या कडेन भिरांतीन. कित्या खातीर कितें कोरोनाक लागून आनी कोरोनाक लागून पडल्यार आमी आतां 1.5 वर्स सुमार आमी अशेंच पडल्या. कोणी चवकशी केली ना खंयच्याच पायलटान. तुमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह गेल्ले न्हू सीएमाक मेळपा खातीर? गेल्ले आमी पण ते कांय जावंक ना आमचें. एक भाडे येयले सकाळच्यान आमचे बस. आतां तो घेवन गेलो. आतां सकाळी पासून रावला आमी हिंगा सगळे जाण कितें मेळटलें म्हणून. पण कांय मेळना. एक भाडे येयले आमकां चुकोन, ते घेवन गेलो. ते कितले जातले ते 50 रुपया. आतां तो येवन परतो नंबराक रावतलो आनी ताका रावचें पडटलें आनीक 3-4 वरां. ते केन्ना येयत काय ना. उपाशी आमी रावता हिंगा सगळे. आतां इन्शुरन्साचें जालें. आमचे पायलटाचे इन्शुरन्स आहा. इन्शुरन्स कोणाचे सोडिना. सगळे प्रत्येक टायमार एवरी टायम सारके आमचे इन्शुरन्स भरता. आनी एक दीस आमचो ड्यू जाय जाल्यार ताका फायन आहा परत. तेजे उपरांत मागीर आमी खूब वयता. आतां सद्याक सर्कुलर येयल्लो आहा की 31 जुलय पासून आमचे सगळे डॉक्युमेंट वेल्ड आसताले म्हणून. पूण म्हाका आतां पयर धरले एक टॅक्स नासलो म्हाजो फकत. टॅक्स भरूंक ना म्हणून ताका 100 रुपया फायन घातले. आमकां हिंगा 100 रुपया जोड ना दिसाक. आनी ते फायन खंयच्यान भरतले. आमी आतां थोडे जाण बिराडाक रावता घरान. आमचे बिराड कशे भरतले आमी. हेजेर 200-300 रुपया जोडटले कितें आनी बिराड कशे भरतले. आमची लोनां घेतलेले आहा ते लोनां कशे फारीक जातले. गाडयो लायता आमी. अजून पर्यंत कोणीय जायना. आमचे सकाळी 9 येता आमी गाडी लायता हांगा. 2-2, 3-3 वरां रावता खाली वयता. मागीर ते जाणटेले येता हांगासर बसता आनी वयता. आनी आमकां सुद्दां कांय ना हांगासर तसलो. आमचो तेच काम पायलट भाडें मारपाचें आनी हें करपाचें. म्हाका तें देवा कोण पयलें मागता की आतां पळय जे कोरोना पळय येयल्लो आसा हो ज्या तो पर्यंत निबावचो म्हणून देवा कोण मागता. कित्याक आमचो धंदो सामकोच लॉस जाल्लो आसा. आतां आमी सकाळीं पळयल्ले 8 येयल्लो. आत्तां पळय सुटलेलो आसा. 100 रुपया काय ना एक नंबर लागता आमकां.
दिसा एक नंबर लागता. दिसाक एक नंबर. कितली गाडी आहा टोटल रिक्षा ह्या सायडीन? गाडी हांगा 70 गाडी आहा. 70 गाडी. पण दिसाक एकूच खाली एक सुट्टा नाल्यार अशें खाली वचपा जाय. नंबर घेवन वयता आमी. नंबर बेगीन मेळ्ळ्यार बरें, एक नंबर मारता, नाल्यार ना. पेट्रोल दर वाडत आसा. गाडयो तर चलोवच्योच पडटा. गाडयो चलना जाल्यार घर चलना. रित्या हातीन येतात, रिती बॉल्साक घेवन वयतात. पळयात एलो टॅक्सी संघटनेचो अध्यक्ष गुरुदास पै कितें सांगता तो. काय ना, आमचे पेट्रोलाचे सुद्धा जायना पयशे आनी दिसान दीस पेट्रोल वाडत आसा आनी हो रेट आहा तो गोवन टॅक्सी यूज करिना, फक्त ट्युरिस्टूच यूज करता. आमची इतली हालत जाल्या सारकी खराब म्हणजे इतली अन्नाक पालिशेर जाल्या आमी. गोवा गव्हर्मेंट आमकां हाचे बद्दल कांयच पळयना. आमकां 2 म्हयने जाले गाडी आमची 23 आहा. 23तल्यो 4-5 गाडी येता. सकाळी फुडें उक्तो करता, सांजे 8 बंद करता. गोवा 365 खातीर पणजेच्या स्टँडा वयल्यान अमर चावारिया. भारतांत फाटल्या 24 वरांत 45,951 कोरोना केशींची नोंद जाली. जाल्यार 817 जाणांक कोरोनाक लागून मरण येयलें. फाटल्या 81 दिसांत मरप्यांचो हो सगळ्यांत उणो आंकडो. कोरोना केशींचो एकूण आंकडो 3,03,08,848 पावलो. 3,98,454 जाणांक आतां मेरेन मरण येयलां. एक्टीव केशींचो आंकडो देंवन 5,37,000 पावलो. फाटल्या 24 वरांत हातूंत 15,595 केशींचो उणाव दिसून आयला. पॉझिटिव्हिटीचो दर 1.77% पावला. सप्तकी पॉझिटिव्हिटीचें प्रमाण 2.69% आसा, जाल्यार दिसपट्ट्या पॉझिटिव्हिटीचें प्रमाण 2.34% आसा. फाटल्या 23 दिसां सावन हें प्रमाण 5% परस उणें आसा. कोरोनाच्या डेल्टा प्लस विशाणूचें संक्रमण जाल्लो दुयेंती अजून मेरेन गोंयांत दिसून आयलो ना. तरीकूय हो प्रकार हाताळपा खातीर आमची पूर्व तयारी जाल्ल्याचें जीएमसीचो डीन दोतोर शिवानंद बांदेकरान सांगलें. डेल्टा प्लस तपासपाची यंत्रणा गोंयांत ना, देखून हे नमुने पुण्यात तपासपाक धाडून दिता अशें ताणें सांगलें. मंडूर मुळावे भलायकी केंद्र आनी प्रशिक्षण केंद्राक भेट दिल्या उपरांत बांदेकर उलयतालो. Delta plus is not detected in Goa as of now. So it will be mostly imaginary. But we are ready for Delta. Delta we are detecting, we are sending it to NIV, Pune, and we have got a reports also. Delta plus, as of now, nobody knows what will be the behavior of this virus. And it seems it will be highly infective. But severity nobody knows. And if Delta plus is to be detected, till the time we get our sequencing machine, we'll be sending it to NIV Pune. Sequencing machine will be, it is already in the process. Our microbiology HOD is processing the project. So once it is ready, because a lot of factors are involved in sequencing machine. मडगांवचें ESI हॉस्पिटल कोविड हॉस्पिटलाच्या वळेरांतल्यान भायर दवरला. ESI हॉस्पिटलाचो वैजकी अधीक्षक विश्वजीत फळदेसायान सांगलें. ESI हॉस्पिटलाक लास्ट 16 मार्चाक आमकां पयली ऑर्डर आयली डिजास्टर मॅनेजमेंट सेलांतल्यान कलेक्टरा कडल्यान की दे आर टेकिंग ओवर दीस हॉस्पिटल. सो मागीर तांच्यांनी आमचे 2 फ्लोर घेतले आनीक मागीर सबसिक्वेंटली ऑन 25th दे एज द केसीस स्टार्टेड कमींग अप. सो एंटायर हॉस्पिटल तांच्यांनी घेतलो आनीक आमी 29 तारखेसान मागीर मार्चासान एडमिशनां स्टार्ट केल्ली. सो करता मागीर डॉक्टर एडवीन आयले हांगा फर्स्ट टायम. ते आमचे बरोबर आशिल्ले जेन्ना तो सगळ्यान पयलो दोतोर आशिल्लो जो GMCतल्यान आयलो आमचे बरोबर आशिल्लो. सो सुरवातेक आमी 7 पेशंट ट्रीट केले, ते बरे जावनूय गेले आनी ताजे नंतर तो वास्कोचो एपिसोड जालो आनी ताजे नंतर जे केसी वाडत गेले. सो अशें करून आमी पयल्या हितून वेवान ऑलमोस्ट 3,000 सुमार पेशंट हांगासर ट्रिटमेंट केले. 1,500 पेशंट आमी ट्रीट केले ह्या सेकंड वेवान. आमची रिकवरी रेट ऑलमोस्ट 98% आशिल्ली ह्या खेपेक. आनी ह्या खेपेक मोस्टली चडशें मॅनेजमेंट केला ते आमची ESIच्या टिमीन. डॉक्टर एडविनाचो ऑफकोर्स ह्या खेपेक आमकां हातभार लागलो आनी तांचे 4 दोतोर आशिल्ले हांगासरले. 21 डेथ जाल्ले आमचे. बट दीस टायम वी मॅनेज्ड इट व्हेरी वेल. आमकां ऑक्सिजनाचो केन्नाच प्रॉब्लम जावंक ना. मेडिसिनाय टायमार सगळी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांतल्यान मेळ्ळी आमकां. सो आय कॅन से दॅट दी सेकंड वेव वॉज बेटर मॅनेज्ड बाय ESI. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स आनी संदीप तुयाकार. परतून घेवया एक व्यावसायिक विसव.
विसावा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. वाघ, बिबटे ह्या सारकेल्या रानवटी जनावरांपासून गांवांतल्या लोकांची राखण जावची ह्या हेतान रान खात्यान फुडाकार घेतला. उदकाचो सोद घेत जनावरांक गांवांनी येवची न्हू म्हूण रान खात्यान जंगलात तळयो बांदल्यात. फळ झाडां रोयल्यात. उपरान संरक्षण संतोष फडतेन हे विशींची माहिती दिली. दुकर गव्यापासून लोकांच्या पिकांचे संरक्षण जावचे हे खातीर गांवापासून कांय अंतराचेर चरय मारिल्ल्याचे फडतेन सांगले. ह्या तळ्याच्या कुशीक कॅमेरे बसयल्यात. कॅमेऱ्यांक लागून रानवटी जनावरांची नोंद दवरपाक बरें पडटा. तशेंच जनावरांच्या हालचालीचेरूय नदर दवरपाक बरें पडटा अशेंय फडते सांगता. We have sited one site at Bori and here Mardangarh. So we have constructed water hole there so that animals do not enter into villages and they can drink water in forest only. Because due to scarcity of water, animals try to enter in villages. So here in Mardangarh we have constructed a water hole and we are taking fruit bearing plantation along the boundary of forest department. Similarly, we will be doing controlled trenching so that animals do not enter villages and destroy the crop of the villages. So this year we have taken a lot of care to. Last year we have done around 15 to 16 water hole. This year also we are having a target of 15 water hole in entire North Goa division. So at every range level we are taking this initiative so that animals do not enter the villages. And we are taking care by planting fruit bearing trees along the boundary of the forest department. आम्ही प्रत्येक गावात बिबटे येतात न्हू थंयसर आमी आमचे स्टाफ वचून पिंजरे लावन तांकां हे करता आनी रिलीज करता व्हरून परत फॉरेस्टान खंय लोकांक कितें त्रास जाले जाल्यार त्या खातीर आमी हो इनिशिएटीव घेतला. हे इनिशिएटीव घेतल्याक आतां खुबशे बिबटे बीन गांवांत येवपाचे कमी जातले आनी एका एक 2 वर्सां इनिशिएटीव कंप्लीट जावपाक वतली. बिबटे येता, गवेरेडे येता, मागीर दुसरी हरणां येता. थंयसर आमी ते बायोडायवर्सिटी पार्क मोले केल्ले आहा पळय थंयसरूच बरे व्हडले वॉटर होल तयार केल्ले आहा. कॅमेरा ट्रॅप बसयला तांकां. तेंचे सगळ्या जनावरांचे मुवमेंट आहा पळय ते त्या कॅमेरान ट्रॅप जाता आनी आमी ताचो रिकॉर्ड दवरता. प्रत्येक म्हयन्यान एक रजिस्टर मेंटेन करता. जनावर केन्ना येयलो, खंयच्या टायमाक येयलो ताचो एक रिकॉर्ड उरता. सो आमकां त्या जनावरांचो मुवमेंट खंय कसो वयता तो कळटा. तसोच अंजुने डॅम आसा पळय ते सायडीक आमी एक कॅमेरा तितून जवळ जवळ अर्ध्या मिनटाचे व्हिडिओ क्लिपूय मेळटा आमकां हाफ मिनीट. सो थंय आमकां व्हडलो टायगर सुद्दां सायड जाल्लो आहा आमचे ते कॅमेरान. टायगर, गवेरेडे, मागीर हरणां सगळ्यो विविध जनावरां सायड इवन पोर्कुपायन मागीर वायल्ड बोर अशी सगळी एनिमलां ते कॅमेरा ट्रॅपान सायड जाता. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी कमी चड प्रमाणात पावस झडूये. हवामान खात्यान 4 जुलय मेरेन हवामानाची कसलीच खाशेली अशी शिटकावणी दिल्ली ना. आणि गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर फॉलो करात. कोरोना कमी जाला आसत पूण काबार जावंक ना. देखून घेवया जतनाय, दवरुया सोशल डिस्टन्स, वापरुया मास्क आनी सांबाळुया भलायकी अर्थात सगळ्यांचीच. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.